बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव तुका गुपीत दिरवी दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. इजाया प्रवाच्या बुकांत 40 आनी 5 वसरांत 3ऱ्या वळीर. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3. सोम्या जेजून दिवची ती दैवीक दिरवी आनी दैवीक संपत्ती जोडूंक आमी तयार जावया. गावया आमी आराधनाचें गीत आनी सोम्या जेजूक भोवपय सक्रामेंतान स्वागत करया. दैवीक गायना कंताराच्या बुकांत A23 पेज नंबर 31. A23 पेज नंबर 31. 30 आनी 1. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. उंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. ओवी सांगा तुजो दिवून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. ओवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गोळी बरो. तूं सामचे जिणेचो एक स्तारो. सोम्या जेजू तूं गोडी बरो. तूं आमचे जिणेचो एक सारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन
हालेलुया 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 शेरा ला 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 मरकरा ला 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 शंबा ला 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 एलोहीम अदोनाई एल गिबो यहोवा जायरा याहीर है यहोवा निसी यहोवा शमा यहोवा रफीका यहोवा रफा यहोवा एल शडाई एलोहीम अदोनाई हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचनो सर्वेस्पर देवाचें आराधन करता आसतना सकाळींच देव म्हाका तुका बसयता इजाया प्रवादीच्या बुकांत 4:30 आनी 5 वसरांत दुसऱ्या आनी तिसऱ्या वडीर इजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. म्हणजे सर्वेस्पर देव आज तुमकां सांगता, आज म्हाका तो बसयता, आज तो आमच्या मुखल्यान वेसरो. आज खंय सगळ्यांनी आमकां वसोंक आसा थंय सगळ्यांनी देव पयलेंच वचोन सगळें समतल करतलो. कसलेय अडकळी आसात आमच्या जिवितांत, कसलेय बंदडे आसात, कसलेय शिराप आसा, पुर्वसांच्या पातकां शिराप, हे आमच्या पंच्या भाव भयणीच्या पातकां शिराप, हे आमच्याच पातकांचो शिराप आसा, ते सगळे तो समतल करतलो. कोणें आमच्या विरोध जादू मंत्रां केलां, ह्या माट मंत्रां केलां, वायटाची खोटेपणाची दुश्ट सकत धाडल्या, त्या बंब्या पुजा मुर्ती पुजाची सकत जाडल्या, कसल्याच जीवदाळीची मनजातीची, कसल्याच खोट्यांतल्या खोट्या सक्तीची पाताळाची सकत धाडल्या जाल्यार देव ती सगळी समतल करतलो. कसली अडकळी आमच्या जिवितांत आसूं दी सगळे समतल करतलो. हांव काशाची दारां फूड करतलो. काशा म्हळ्यार ते काशें म्हळ्यार ती ब्रोंज घट्ट वय तसली दारां बरी आसली अडकळ आसल्यार तो पूड करतलो. लोंकडाचे आड आंबे म्हळ्यार आड घालचे, आड आंबे वय आड खांबे तसले लोंकडाचे जाल्यार तो कितें करतलो, मोडून उडयतलो. मातनी मंदरसून सरीस्पर देव म्हणटा हांव तुका गुपीत दिरवी दितलो. गुपीत दिरवी म्हणजे मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत चिंतिनांतलें बरें काम, बरें बिझनेस, बरें गिरायकी, बरी प्रगती, आर्थीक तरान आशिर्वादां, वय नवें बिझनेस, नवें बेळें आनी नवें जागो आस्त बदीक आमकां रावंक एक बरें घर, चिंतनांतलें बरें मोरें कितें वस्तू आमकां जाय, मोबायल जाय, हे आमकां एक वॉच जाय, भांगराचे नग जाय, हे आमकां एक बरें कार जाय, हे कितें जाय आमच्या बिझनेसांत वाडोवंक, हे आमचें बेळें चड करूंक, हे आमकां एक बरें काम मेळचें, थंयसर प्रमोशन मेळचें, चिंतनांतलें तसलीं वय लिपोवन दवरलेली संपत्ती हांव तुमकां दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायल असो देव. हालेलुया. स्वामी जेजू तुका नांवान उलो मारता आनी तो देव तोच म्हणून तूं आज जाणा जातलो. हालेलुया. देखून म्हज्या उपरांत तुवें सांग, हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दारांची कूड करतलो आनी लोकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी दितलो आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायल असो देव हांवूच म्हण तूं वळखतलो. हालेलुया. तर मोगाचें हें देवाचें उतर आमचें करून घेवया आनी उपरांत आमी म्हणया, देव म्हज्या मुखल्यान वेतलो. जो कोण आज पयण करून वेता, गल्फाक जावं दी, इस्रायला जावं दी, अमेरिका जावं दी, ऑस्ट्रेलिया जावं दी, खंय तूं वेताय पयलेंच देव मुखार वेता. बॉम्बे या बेंगलोर वेताय, पयण करताय, या खंय जागो घेताय, या खंय फ्लॅट नवें घेताय, या नव्या जाग्यार कितें वावर करताय, थंय देव पयलेंच वेता. देखून म्हणा, देव म्हज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. काशाच्या दारांची कूड करतलो, लोकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. देव म्हाका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी म्हजो जेजूस सर्वेस्पर म्हण म्हाका कळीत जातलें. म्हाका तो नांवान उलो मारता, म्हजें नांव तो वळखता. तो इस्रायल असो देव तोच म्हण हांव आज वळखतलो आनी हांव ताका अर्गां दितलो. हांव ताची स्तुती गायतलो. हालेलुया. तर मोगाचें गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची, आनंदी नासून गावुया. हालेलुया म्हण आमी गावया. हे मराठी गीत जावन आसा, गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची. सकट म्हणा, गावुनी स्तुती प्रभू क्रिस्ताची, आनंदी नासून गावुया. आनंदी नासून गावुया.
प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचूनी गाऊया गाऊनी स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचून गाऊया गाऊनी स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचूनी गाऊया गाऊनी स्तुती प्रभू ख्रिस्ताची आनंदी नाचून गाऊया हालेलुया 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 येशूची प्रीती किती महान माझ्या पापासाठी केले बलिदान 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 हालेलुया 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 येशूची शक्ती किती महान शैतानी वारेतून सोडवितो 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 हालेलुया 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 अर्घान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका वंदितां तुका वर्णितां तुका गायतां तुका परगडतां तुका स्तुती आणि होगळाप तुका ससनाच्या ससना हालेलुया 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 हो मोगाच्यानो आज सर्वेस्वर देव आमकां गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती बसयता आनी देखून समी जेजू आयच्या वांजेलांत आमच्या लागीं उलोवन तो म्हणटा तुमी मागणें करता आसतना परत्या बरी जायतें बडबड नाकात म्हणजे मोगाच्यान आमी मागणें करता आसतना अर्थ नासलेले शब्द सांगूंक नसो म्हणजे जे कितें आमी सांगता तसो बरो करून अर्थ करून घे जाय कित्याक अनुभवार्थी म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तर मोगाच्यान आमी तशें चिंतूंक नजो देखून मंदरसून समी जेजू म्हणटा तुमी तांचे बरी जायनाकात कित्याक आपणा लागीं मागणें करचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा म्हूण तो सर्गीचो बाप जाणा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान तुमकां कितें गरज आसा म्हूण सर्गीचो बाप पयलेंच जाणा तर जेजू म्हणटा तर तुमी अशें मागा तर सकट म्हणा तर तुमी अशें मागा कशें मागाचें आमच्या बापा सर्गींच्या सकट म्हणा आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणजे मोगाच्यान आमी ताचो अर्थ करून घेसय आमचो देव आमचो बाप आमचो रचणार आमचो बाप आमचो डॅडी आमचो पाप्पा आमचो बाबा आमचो आंतो
आमकां जीव दिल्लो तो. वाव. आनी आमच्या म्हणाजे आमच्या म्हळ्यार सगळ्या संवसारांतल्या सर मनशा कुळाचो येदोळ पर्यंत जल्मोन मरण पावल्यांचोय ते मरण पावन देवा मुखार जिवेत आसात. आतां जिवंत आसल्यांचे मात न्ही आनी मुखार जियेतले. म्हाका देव आल्फा आनी ओमेगा, देवाक आदलो काळ आतांचो आनी फुडलो काळ म्हणना, देवाक सदांच आतांचोच काळ वय आनी मुखार जल्मोनचे आसात तांचोय देव बाप जावन आसा. तर बापाय सारक्या मोगान तो आमचो मोग करता. देखून आमी भुरग्या सारक्या पातयेन देवा बापाक लागीं सर जाय अशें म्हणटा आसतना आमच्या बापा सर्गींच्या सकट म्हणा, आमच्या बापा सर्गींच्या. परतून परतून म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, आमच्या बापा सर्गींच्या, आमच्या बापा सर्गींच्या, आमच्या बापा सर्गींच्या. मोगाच्यान वरती अजापां विजमिता हे मागणें परतून परतून सांगता आसतना जाता. सर्गींच्या म्हळ्यार मोगाच्यान देव बाप खंयसर आसा थंयसर सर्ग आसा. म्हणजे संपूर्ण आनंद, कसली भिरांत कावजेनी तुमच्या काळजांत आसा ती भायर सरा जाय. कसली लज आसा, आपदैर आसा, नालिसाय आसा, पातकाची कांदोणी आसल्यार भायर सरा जाय. कित्याक देव बाप आमची सगळीं पातकां बक्षिता. आमचो बाप सर्गींचो आनी ताका आमच्या जिवितांत स्विकार करतना आमी सदांच सर्गार आसता. खंयसर आसल्यार आमी थंयसर सर्ग आसा करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हणा, आमच्या बापा सर्गींच्या, आमच्या बापा सर्गींच्या. जशें सर्गी तशें भुमी, जशें सर्गी तशें भुमी. पवित्र जावं तुजें नांव. मोगाचें न्हू देवाचें नांव पवित्र जायचें. कशें देवाचें नांव पवित्र जावचें? आमच्या जिवितांत कितले देव प्रवेश करता. देव जावन आसा सत, उजवाड, मोग, शांती, समाधान, बक्षणे, सेवा आमी दिता आसतना कितें जाता? चड आनी चड देवाचें नांव पवित्र जाता. आनी मुंदरसून आमी म्हणासे, तुजें राज्य येवं. सकण म्हणा, तुजें राज्य येवं, तुजें राज्य येवं. म्हणजे सगळ्या संवसारात राज जेसूचें राज्य येचें, देवाचें राज्य येचें, पवित्र आत्म्याचें राज्य येचें. त्या वेळा आमी सगळीं मोगाचें माया मोगान जियेता. इस्रायल आनी इराना मदें झूज जाला. मोगाचें बाप साहेब आमकां म्हणटा, आमी न्ही जावन व्हडा उमेदीन मागची गरज आसा, व्हडा अत्रेगान मागची गरज आसा. आमी विपरीत वातावरण संवसारात आसा जाला म्हण जाणा जायचें. देवसराचें सैतानाचें राज्य विस्तरण आसा. देखून रशिया आनी युक्रेना मदें जायत्या राष्ट्रां मदें झुजां जावन आसात. पाकिस्तान आनी भारता मदें सयत भारत आनी चायना मदें, भारत बांगलादेश मदें मोगाचें मानस्ताप उपजून आसा. तिसरें महाझूज जाल्यार जायते दुर्बळ लोक कश्टातलो, खाण ओरवी नासतना, पियो सारकें उदक नासतना, रावंक घर नासतना जायते लोक कश्टातलो, घायेतलो, आस्पत्रे वचूंक जावचें ना, बरी चिकित्सा मेळची ना. वय आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक, सैरा धैर्यांक, वय कुटुंबादारांक आमी होगडायतले. हांव जायते जाण घायेतले, जायते जाण कश्टातले, जायते जाण मरतले, जायते आस्तिपातीचो नास जातलो. देखून आमी मागासे, देवा तुजें राज्य येवं दी. सकण म्हणा, देवा तुजें राज्य येवं दी, देवा तुजें राज्य येवं दी. शांती समाधान स्थापन करून दी, जावं दी म्हणून मोगाचें आमी मागासे. तुजी खुशी जावं, वय तुजी खुशी जावं बाबा. ह्या संवसारांत तुजी खुशी जावं, देवाची खुशी जायची. देवाच्या उतरावर म्हणे सगळ्यांनी जी असे. आनी उपरांतल्या मोगाचें मागणें कितलें अपुरबायेचें. हय, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आमचो दिसपडतो ग्रास. मोगाचें सदांय देव आमकां काण जेवण दिता जाल्यार तें देवा मारिफात येता म्हण आमी स्विकार करचें. जेवणच्या पयलें एक मागणें करचें, जेवणा उपरांत एक मागणें करचें. खंय भायर सरून आमी पैन करून वेता आसतना मागणें करचें, पाटी आयल्या उपरांत मागणें करचें. आनी जिवितांत कितेंय बरें केलें आमी देवाक अळक आनी हुकलाप दिवचें. कितें जें कितें ल्हानशे संगती सयत देवा मारिफात आमकां येतात. आमी उस्वास घेता सोडता तरी देवान आमकां दिवं जावन आसा. कितलो मोगाळी. जशें एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांची जतन घेता, देव बापाय सारक्या मोगान आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दिता. देखून म्हणजे आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. म्हणा, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी उपरांत जशें आमचे सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां तूं बक्षी. मोगाचें आमी देवाची भुरगीं जावचें, सगळ्यांक बक्षुचें आनी देवा लागीं म्हणचें, देवा आमी जशें हेरांक बक्षिलां तशें तूं आमकां बक्षी. देव खंडीत जावन बक्षिता. मात न्ही मोगाचें दाणे बक्षूंचो मापूच सो, दॅट इज इज मेजरमेंट. खंयच्या मापान आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी तो आमकां बक्षिता. आनी उपरांत आमी म्हणचें, आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका. म्हणजे डू नॉट लीड अस इन टू टेम्पटेशन. म्हणजे आमी ताळण्यांत सांपड नजो. देव मोगाचें आमची परिक्षा करता. थोडे फावटी देवसराच्या सैतानाक मोगाचें ताणे आमकां ताळूंक देव सोडता. देव ताळिना पूण देवसार सैतान आमकां ताळूंक देव सोडता. कित्याक त्या आमचो भोवाट गरजायची. देवसारा सैतानाक आमी धांवडय जाय म्हणून देव आशेता. जशें आवय बापूय आशेतात की आपली भुरगीं घट जायची, बळवून जायची, तशें तो आमी बळवून जायचे म्हण देव आशेता. देखून आमी म्हणाचे, खोट्यान तावन आमकां राख. सकट म्हणा, खोट्यान तावन आमकां राख. मोगाचें जेजू म्हाका तुका आपयता त्या बापूय सक्रामेंतान.
ताजे लागी आमी सरया तें गीत आमी गावया. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. E25 ऑन पेज नंबर 121. 121. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता, दुकां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. मोगाच्यान जेजू म्हाका तुका आपयता. आमच्या मध्ये जायती जाणां आसात जादू मंत्रा वरवीं, माट मंत्रा वरवीं, पितीसपणा वरवीं, खोट्यापणाच्या सक्ते वरवीं मोगाच्यान आमी कश्टान आसा. एक भाव लंडन तावन आमकां मागणें करूंक दिता. तो जावन आसा नाझरेत, ताच्या सगळ्या कुटुंबाचे देवाचे आशिर्वाद येवच्या खातीर तो म्हणटा त्या खडयागाराच्या सक्ते वरवीं आनी नाका जाल्ल्या सक्ते वरवीं ते कश्ट जातात. पूण मोगाच्यान जेजू लागीं येतच कसलीय वायटाची खोट्यापणाची सगत मोगाच्यान सक्षण नपयस जाता. तर आमी मागया असल्या सक्ते वरवीं कश्ट जाल्यार समेस्त बसत नाझरेत, डॉरी, नॅडन आनी कॅन्डिस, एम्बर, मरिया, सिंथिया तांच्या बसत मातनी सगळ्या दुश्ट सक्ते वरी कश्ट जाल्यार हर एकल्या मोगाचो मागया मोगाच्यान. आनी सबार जाणां कश्ट जातात मोगाच्यान. घरांत कोण तरी बेबदे आसा जाल्यार सोऱ्याक आमाल पिवण्याक वळख जाल्ल्या वरवीं घोव या बायल या भुरगीं ह्या कुटुंबाचे सांदे मोगाच्यान विशेष थंयसर खंत आनी दूख आसता. साबिता, अशोक, रॅन्स तांचे बसत विशेष तरान आमी मागया मोगाच्यान. वय बेबदे आसल्या हर एका कुटुंबा बसत देवान तांची दुखां पसून काडच्या खातीर बेबदेपणाच्या देंवसराक देवान संपूर्ण तरान हर एका कुटुंबांत पयस धांवडूच्या खातीर मागया मोगाच्यान. तशेंच आमी मागया वय आर्थीक अडचणी आयिल्ल्या वरी जायते जाण कश्ट जातात. आलसान म्हणलो निराश जावन देदेस्पर जावन जीव घात सयत करीचे म्हण आशेता. तसल्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान. आनी जायते जाणां झुजा वरवीं कश्ट जातात. इस्रायलांत आसात, इरानांत आसात, इराकांत आसात, या थंयसर युक्रेनांत आसात, या रशियांत आसात, गडीचेर आसात, भारत पाकिस्तानाच्या गडीचेर आसात, ती कश्ट जातात. तांच्या खातीर मागया. इस्रायल आसल्या सर आमच्या कुटुंबांतरां पासत, आमच्या इश्टा मंत्रा पासत आमी मागया. मेबला पासत, मरिया पासत, अनिता पासत, वय तशेंच प्रकाशा पासत, संतोष, विजय, हिल्डा, झिना आनी जो कोण आमची मोगाची मनशां थंयसर आसात हर एकल्यांची नांवां आमकां काडूं जायनात. आमी जाणाव आमी तुमचो मोग करता आनी आमी तुमच्या खातीर मागता. समिया जेजू इस्रायलांत असल्या हर एकल्यांचो तूं मोग करताय. तुजो बासयल्लो तो गांव जावन आसा. तुवें मोग करच्या परजे असो तो गांव जावन आसा. तो गांव नास जावंक सोडिनाका. तशेंच इरानांत आसच्या लोकां पासत, इराकांत आसच्या लोकां पासत, हामास थंयसर पॅलेस्टिनांत आसच्या लोकां पासत, जॉर्डानांत आसच्या लोकां पासत, युक्रेन, रशिया सगळ्या संवसारांत असल्या लोकां पासून मागता. समिया आमची दुखां पसून काड. समिया आमची दुखां पसून काड. कष्टां सांपळताना, नश्टांनी अडसताना, कष्टां सांपळताना, नश्टांनी अडसताना, निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धर.
निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. मोगाच्यानो आज जो कोण जनान दिवस आचरिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तांचे देवाचे विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. Bindu Rodriguez wishing choicest blessings of Holy Trinity and Mother Mary upon her son Inas on his birthday and every day of his life. Amen. Ashel Rodriguez, health, happiness and all blessings of ever-loving Jesus upon her husband Inas on his birthday and every moment of his life. Elizabeth Rodriguez, 91st birthday to Jesus, Mary, Joseph for the gift of life and good health. And then काजाराचे वार्षिक दिवस आचरिता. Felix and Jayanti DiMello as they celebrate their 25th wedding anniversary from Mumbai, Vikhroli. जायती जाणां देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजाप आनी विजमितां केल्ल्या पासत बेनी डिसोजा आनी कुटुंब देरेबायल फ्लेविटा अनुषा डिसोजा in honor of Saint Anthony, Irene D'Souza for the birthday of daughter Elaine D'Souza, Stanley Nancy Waz from Sastan Town, Lawrence Pinto in honor of Saint Anthony, Balkunje Town. तशेंच विविध त्या पासत मागोंक उलो दिता. John D'Souza for the good health, Badia Town. तशेंच Elita आनी Alan for the gift of child from Mumbai. तशेंच मरण पावल्या समेस्त आत्म्या पासत मागोंक आमकां उलो दितात. आमी सांगात मेळोन सर पूर्वजां पासत मागया. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ मिस्टर पैट्रिक जोसेफ डी अल्मेडा, सोल ऑफ जोहाना ग्रेटा पिंटो बुलगरली आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डी कोस्टा कुवेट, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मास ऑफ आलिस्टर डिसोजा, सोल ऑफ जूलियट मोंतेरो, Victor and Magdalene Siqueira, Gerald Di Costa Wamanjuru, Veronica Crasta, Mary Siqueira, Alphonsus Gera Belman, Patrick Joseph Almeida, first death anniversary. ससना विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. सरल्या समेस भारतांचे आत्मे देवाच्या खाकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. दिमयेर पडया बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करया. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोटेश्वर फिरगजीची. म्हजें नांव प्रिती डिसिल्वा. हांव लास्ट टायम जानेवारींत आंगार तिरेक आयली. म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कुटुंबान मस्त कश्ट जाल्ले. ते कश्ट देवान ह्या जाग्यार परिहार केले. म्हाका हर एक बरेंपण मेळ्ळां ह्या जाग्यार हांव घेवन. देवाक हांव अर्घ दितां. म्हज्या जिणयेंत आनी मुखारी बरें देवान फावो करून दी म्हण घेवन हर एक मेळटा न्ही. पवित्र आत्म्या कडेन तशेंच सक्रामेंतला जेजू कडेन मागता. अर्कां जेजू, हकलाप जेजू. हॅलो, म्हजें नांव मेबल. हांव कडियाळतोन आयल्या, नागोरी फिरगजीची. हांव म्हज्या चेडवाच्या विशयंत साक्ष दिजे म्हणून मस्त तेंपान चिंतून आहली. हांवें आब्राम पाद्रपा कडेन मस्त मागोवंक सांगिल्लें. कित्याक म्हळ्यार आमकां काजर टायमार मस्त कश्ट आहले. तशें जावन तेन्ना आब्राम पाद्रपान म्हाका म्हणलें तूं भियें नाका,
तुजे पुसून हांव मागता तुका खंयच्यान जाल्यार एक कुमोप मेळटली म्हणून. तशें म्हाका म्हज्या घोवाच्या कुटुंबांतली आनी आमच्या सगळ्यांच्यांनी म्हाका कुमोक केल्या, ताका पासून हांव अर्घां दितां. आनी आब्राम फादर की देव बरें करूंक सांगता. हर एक पटी म्हाका आब्राम फादर सांगलां भिये नाका, तुजे पासून हांव मागून आसा म्हणून. तशेंच म्हाका हांवें मस्त केल्याय केल्ल्याक हांव पाक्षांत पावतां. कित्याक म्हळ्यार म्हजो नवरो 3-4 म्हयन्यांनी सरलो हार्ट अटॅक जावन. तशें म्हाका येवंक जावना. हांवें मस्त गेळाय केली दिताना. सॉरी. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. नंबर ये 15, ये 15. संतोषाची बोबाट मारत सोमे जनांगनो, अर्गांदिया दिन वासुया देवाक सर्लोकानो. संतोषा गोपाल पृथ्वी सोम्याची सेवा, ताचे समोर ये उल्लास गीतां मानाक ताच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळा विशेष तरान आमी उगडास करया. इस्रायलाच्या लोकांचो, इराणाच्या लोकांचो, तशेंच युक्रेन, रशिया आनी झुजावच्या हर एका जाग्यार आसच्या लोकांचो. देवान तांची दया कर, काकूत कर, तांकां सुरक्षीत सांबाळच्या पासून आमची मोगाची मनशां इस्रायलांत आसात. ह्या झुजा वरवीं कांयच तांकां अपाय जायनासले पासत मागया. आज 19 तारीख जुनाची ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरां तावन आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत विशेष वस्तेची रतीर दैवी कलोरेत्री मंदिरांत आसा. थ्रू दीस रेसिडेन्शियल रिट्रीट 12 जाणांक आंतरीक बरी भलायकी, इनर हिलींग, पवित्र आत्म्याचो अभिषेक, एनॉयंटींग, वायटाच्या कोटेपणाच्या दुश्ट शक्तींतली सुटका, द डेलिव्हरन्स आनी तशेंच बोक्सूंक कृपा आनी विशेष दैवीक अनुभव घरी एकल्यांक हे रेतेर वेळा जावं दी म्हणून चड आनी चड लोकांनी तातूंत वय वांटो घेवच्या खातीर आमी व्हडा भक्तीपणान मागया मोगाचें न्हू. आनी आज ब्रेस्ताराच्या दिसा आमी विशेष रावन दैवीक कलोरेत्री मंदिराच्या दानी सो हितचिंतकाचो पात्रोनाचो उडास करता. देव तांकां 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फावो करून दी म्हणून भक्तीपणी आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदान भोव पवित्रपणी बेठोवच्याक आमची पातकां, आमची अस्कत काय आमची सुखी वळखून घेवन देवा कडचें बक्षणें मागया. समिया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. आमची पातकां आमी वळखून घेता, आमची पातक आमी रडता. पातक सांडून बरी जिणी जियोंक तुजी कृपा आनी आधार आमी मागता. समिया काकूत कर. सम्या काकुतकर. समिया जेजू आमचो मोग कर. आमच्या खातीर मनीसान आमच्या गतीन जियोन खुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान केलें. आपल्या पातकांची वय शिक्षा तुवें तुजी करून घेतली. 11 सप्टेंबर रगत सयत तुवें व्हरयलाय. त्या तुज्या खुर्साच्या मरणांत आमची काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकुतकर. समिया जेजू आमच्या मोगान बरोवन आमच्या खातीर वय तूं मरोन पुनर्जिवन जालाय. त्या पुनर्जिवनपणांत आमी भागीदार केलाय. वय सरकार सोडून सर्गुक्त केलाय. बापा लागीं आमकां राजी केलाय. बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आमच्या पासत तूं विनंती करताय. सदांच पातकी जिणी सांडूंक पवित्रपणे जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. समिया काकूत कर. सम्या काकुतकर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिवितांच्या सर घडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावरताय. तर सदांच शड आनी शड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन.
सां पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वासाप. भावा भयणीनो, म्हजी इल्ली पिसाय तुमी सोसून व्हेल्ली जाल्यार दया करून म्हजें इल्लें सोसून व्हरा. तुमचे विशीं देवाक आसा तसलीच उर्बा म्हाकाय आसा, कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यांत. एक आपुट्टू अंकवारी बरी तुमकां क्रिस्ताची पतीण करून ओपून दिल्यात. पूण सर्पान आपल्या कपटीपणान येवेक नाडली, तशेंच तुमची मनाय आड आलोचनांनी बरोवन पाड जातेत आनी क्रिस्तांतय सादे आनी समर्पीत जिणेतावन तुमी पयस सरशात म्हणून म्हाका भिरांत उठल्या. कित्याक कोणीय एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार, वा तुमी येदोळ घेतिल्ल्या आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार, वा आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते बदलाक दुसरीच एक सुवार्ता तुमकां दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार हें सगळें तुमी सोसून व्हरत्यात. आपूण श्रेश्ठ धर्मदूत म्हणून लेखतेल्या प्रसांव कांय ल्हान म्हणून म्हाका दिसना. हांव एक व्हडलो प्रसंग दर न्हय जावंक पुरो, पूण जाणवायेन हांव कितें उणोगी सक्कड विशयांनी वा संदर्भांनी हांव कसलो म्हणून हांवें तुमकां रुजू करून दाखयलां. देवाची सुवार्ता फुंक्याक तुमकां परगट करून तुमकां वयर काडचे खातीर म्हाका हांवें ल्हान करून घेतलो. आनी तूं म्हजी कांयपणी सूख आसा गी. तुमची सेवा करच्याक हेर पवित्र सभांच्या करसार जिवन तांकां हांवें अडचणेक घाल्यो. तुमचे मदें आसतना करसाक म्हज्या हातांत कांय नासतना हांव गरजेन पडलो तरी तुमकां कोणाकच हांवें त्रास दिले नात. कित्याक मासेदोनियांतावन आयिल्ल्या भावांनी म्हज्यो सगळ्यो गरजो सुदारशिल्ल्यो. खंयच्याय भाशेन हांव कोणाक एक वजें जायनाशें हांवें सत्राय धरल्या आनी फुडेंय हांव धरतलों. म्हजे थंय आसा त्या क्रिस्ताच्यान सांगता, अख्ख्या आकायांत ही म्हजी वडवीक लिपोवंक कोणाकय तांगचें ना. आनी कित्याक हांव तुमचो मोग करिना म्हणून गाय, हांव तुमचो मोग करता म्हणून देव जाणा. देवाचें उतर. देवाचे वळपकार. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक वर्गां दिता. जमलेल्या भक्तिवंताच्या सभेंत तुका अर्सिता. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती तांतू आनंद भोगतेल्यांनी ती नियाळची. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. वर्ती आनी महिमेची कृत्यां ताची नीत सासणाक बाळटा. आपल्या विजमीत कार्यांचो तो आमकां उगडा सारता. सर्वेस्पर जावन आसा कणवळो आनी मोगाळ. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. नितीची आनी सताची ताची कृत्यां, विश्वासपणाची ताची विधी नियमां, ससण्याच्या ससनाक ताणें ती ठरयल्यांत. सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यांत. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता.
आणि देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुम्ही उलो मारिशे करता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सान माते वापर म्हणे समया जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही मागतना अनभवार्थ्या बरी जायते भडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुम्ही तांचे बरी करी नाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गीच्या, जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी खोट्यान तावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनांत जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आयच्या पयल्या वाचपान कोरिंतकारां बरलें दुसरें पत्र थंयसर 11 स्वर सांब पावल म्हणटा, म्हजी इल्ली पिसाय तुमी सोंसून व्हरा. कसली ती पिसाय, कसलें तें भिशेपण. सांब पावल मोगाचें बरें करून विवर्शिता. हांव तुमचो मोग करता म्हूण देव जाणा. म्हणजे मोगाचें न्हू, देवा मुखार सांब पावल खरें आसा तेंच तो परगट करता. ताका विशेश मोग आसलो कोरिंतकारांचो, गालांतकारांचो, फिलिपीकारांचो, थेसलोनिकारांचो, कोलोसेकारांचो, खंय सगळ्यांनी गेलो, रामागारांचो, इस्रायलांचो, सगळ्यांचो मोग आसलो. की त्या देवाच्या मोगान बरोवन, सगळ्यांच्या मोगान ताणें तांकां सगळ्यां सुवार्ता परगट केली. आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर कितेंय कश्ट, कसली दगदणी सोसूंक तो तयार जालो. आपणाचें आसलें सगळें ताणें दान धर्म केलें. म्हणजे आपल्या मोगान तो समर्पीत जिणी जियेता. देवाक समर्पिल्ली जिणी, देवाच्या मोगान बरोवन हर एकल्यांच्या बाचाव्या खातीर सुवार्ता परगट करची जिणी. तर मोगाचें न्हू, त्या सांब पावलो थंय कितले अपुर्बेचो संदेश आमकां मेळटा. आमच्या जिवितांत कितले आमी समर्पीत जायचे. ल्हान आसतना आमच्या शिकपाक आमी समर्पीत जायचे. अशें कुटुंबाच्या बऱ्या फुडाराक आमी समर्पीत जावचे. तरणाट्यापणार आमची देणी तालेंतां बरी करून उर्जीत करून कुटुंबा खातीर जाता जाल्यार आमचें शिकप जाल्लेंच एक बरें काम करून, वेपार वैभट करून, शेताबाटांनी बेळें करून, या एक वय बरें एक जॉब करून, या बिझनेस करून कुटुंबा खातीर वावरचें. वय 10,000 गोवांनी या बायलेन भुरग्यांनी कुटुंबाच्या सांद्या पासत एकामेका खातीर संपूर्ण तरान समर्पीत जावचें. ही जायची आमची बिसाय, हें जायचें आमचें पिशेपण. आमचेच खातीर जियेनासतना संपूर्ण तरान कुटुंबा खातीर जियोचें. कित्याक सांती सेमतीन तिचें फेस्त आमी केलें तशें बाप, पूत आनी पवित्र आत्मे ती मोग एकवट आनी एकामेका खातीर संपूर्ण तरान समर्पण आसलें की आमी एकामेका खातीर संपूर्ण समर्पण जायचें. कशें आमी समर्पीत जावयेत, देखून जेजू म्हणटा आमचें मागणें म्हळ्यार केवल म्हणून सांगचें न्ही, आमचो मनोभावूच जायचे. आमच्या बापा सर्गीच्या, आमचो बाप सर्गी आसा, आमचो रचणार तो देव सरपदवेदार, पूण आमचो बाप आमी ताची भुरगीं. जेजू केदाळे म्हणटालो हांव बापा थावन उब जालां, बापाचो एकलोच पूत. तर मोगाचें न्हू, आमकां देवाक बापा म्हूण उलो मारून सांगता तर ताचो अर्थ आमी समया जेजूचे भाव आनी आमी समया जेजूचे भयणी. म्हणजे जेजू आमचो भाव आनी जेजू थंय दैवीक कुटुंबाचे सांदे असल्या एका मनोभावांत आमी जियेचें. देखून देवा बापाची खुशी ह्या संवसारांत वय जारी जायचें, ताचें राज्य ह्या संवसारांत येयचें. सगळ्यांनी माया मोगान आनी एकवटान जियेचें. अशा मोगाचें असलो अनुभव जाल्ल्या वेळार आमी एकामेका बक्षिता, एकामेका राजी जाता. देवसराक, सैतानाक, लुसिफेराक, हर एका वायट सवय आमचे तावन आमी भायर धांवडयता. पवित्र आत्म्यान आमी अभिषेक्त जाता. मोगाचें असलो अनुभव जोडूंक दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एका हप्त्यान म्हणल्यार बरी वस्तेची रेतीर आसा.
आज तावन जुनाची 19 तारखे तावनी हांगासर वस्तेची रेतीर आसा तुमी येया मोगाच्या संजेर 6 वरां ती आराम जाता वय आयतारा दनपारां अखेर जाता आनी ही जायना जाल्यार आनी उपरांतल्या वस्तेचे रेतीर येवन मोगाच्यानो आंतरीक बरी भलायकी जोड घेवया देवाची वळख आमी जोड घेवया देवाचो अनुभव आमी जोड घेवया सगळां भोगसून राजी जावंक आनी देवाच्या राज्याचे संदेशान जियोंक देव आमकां हर एकल्यांक फावो करून दी आमेन. गीत नंबर C7. Sitang Bapa, O Bundo Gowaso, Bob Sitang Bapa, Hiwai na chika, Ami tuka, Kan getu sargi भावा बहिणीनो आमी बेटोनचे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवेन सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. ते बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्की पयशे बच्चा दबा सर्वेस पवर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाकणणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानतात असली जावं आमच्या काळजाची भक्ती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचनेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकुल सडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्गांनी संवसारांनी सर्गीच्या देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमचे ताळे मेळोवन तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्वर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या सरी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सरी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस खुशेन कश्ट मरण सोंसंगवेच्या आदीं सुमया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गीच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची.
म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घुट आमी परगडता जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडोणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उगडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती भाग्यवान धनदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेड्स ह्या स्विडीच्या त्या माटतीर सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत ये आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून आशेल्ल्या बरी आनी मागल्ल्या बरी देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर नेम पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सगळ्यां आसो. माया मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागे. सम्या तुवें म्हाका पावना आपल्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळू. आमेन.
ही 2 अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका Tulop Jesu mogwop sita atani sada Tulop Jesu mogwop sita atani sada Jiem tuje spaso jini तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका मोगाळा जेजू तूं भोवपोई सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय सर्गीचो संतोश तुवें म्हाका दिलाय तुजे थंय एकवटून सगळ्या संवसारा पासत हांव भक्तीपणान मागतां इस्रायल आनी इराना मदें वेळार शांती समाधान येवं दी सगळीं झुजां ती रावों दी सगळे मनशाकुळ माया मोगान जियों दी बापाचें राज्य आमचे मध्ये येवं दी आमेन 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 प्रार्थोया दयाळ बापा तुझ्या पुताच्या आमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळाशें कर हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो पावसा वेळार मोगाचे न्हू देव तुमकां सुरक्षीत राखून दी सांबाळून दी वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या वेळांनी संपतलो हांव गायनांनी जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या वेळांनी संपतलो हांव गायनांनी एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपकून म्हाका बगना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपकून म्हाका बगना दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सुखतलो हांव गायनांनी वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगीवन पुरुषाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.